Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. सगळे जाण आम्ही प्रेयर करपाक जाणा नकोय जाल्यार देवा पावरे म्हणटा हॅलो कितें म्हणूंक जाय पासून नको जाल्यार पासून देवा तूं पावरे लास्ट इतलें तरी म्हणटा की ना सो सगळ्यांक विश्वास आहा जे कितें तो मागणी करता ताचेर मागण्यांक त्यो पावता म्हणून आमी देवाक फुडें काडटा देवा कडेन धांवतात आमी कितें जायना आमचे कडेन पण आमी धांवता देवा कडेन प्रेज गॉड आमचे ते सगळे मागणे आयकना क्वेश्चन देवाच्या उतरा प्रमाणे प्रेयर केला जाल्यार होय that a prayer should be according to the word of God. But still no. But if it's not good for me, then God will not answer. Even if it is good for you, also God will. Sometimes the things are not happening according to our timing. It is perfect in God's time. God says it is up to you to get your season. But it is there in Ecclesiastes. There are seasons for everything. But to produce माझे own season म्हाका घडून हाडूं Yes, but it doesn't. Sometimes it doesn't happen in that moment. It takes some time. ते म्हणून तुका शिकोवंक टायम वयता डिले करूंक टायम डिले जायना पण आमकां शिकोवपाक टायम वयता आमकां ते कितें आमी मागता तेका डेवलप करून ते जाय जाल्यार आमकां ते एरिया आमकां डेवलप करपाक जाय जे वीकनेस आहा ते आमकां हेल्प करता ओवरकम जावपाक तो तेका लागून टायम वयता देवा कडेन टायम जायना देव आतां आत्तां आम्हाक दिवपाक रेडी जेव्हा आम्ही आमेन म्हटले की ते स्पिरिच्युअल वर्ल्डान ऑलरेडी झालेले असतात आमेन म्हटल्यार जालेलें आसता पण डिपेंड आहा कशें डिपेंड आहा सगळी प्रेयर आमची आयकले जाल्यार आमी हांगा कोण पावचो ना येस What did he say? सगळे जर प्रेयर आमी जे करता आयकले देवा जाल्यार आमी हांगा पावचेच ना He knows that. He knows, but he's helpless. He can give you, without coming here, he can give you help also. अशें न्ही की तेका दिवंक जायना घरा कडेन हांगा येयनासतना बसून घरा कडेन बसून तिका दिवं येता कांय प्रॉब्लेम ना देवाक प्रॉब्लेम ना कित्याक तो हांगा येता कित्याक हांगा दाखोवपाक न्हू तुजी हाजरी वा तुजें प्रेझेंस दाखोवपाक न्हय आमकां दाखयता जे एरिया आमी वीक आसा जे जे एरियांनी आमकां अजुनी डेव्हलपमेंट जाय आमकां एड्युकेशन जाय एड्युकेशन ना जाल्यार थोडी जाणां सायड पासून मारूंक नको आनी कितें म्हणटा जाल्यार हांव शिकलोलो ना आहा तुजे कडेन कितें हय की ना कित्याक म्हणटा तो हो कर मात कित्याक आपूण शिकलोलो ना आतां देवाच्या राज्यान म्हणया देवा म्हाका इम्पॅक्ट हाडपा कशें आनी म्हाका शिकोवं नाका पण इम्पॅक्ट हाड म्हाजी कितें सायन आनी ती सगळें हॅलो सांग म्हाका हें करुया की आमी स्वता सायन मारया दोन्ही करुया आं आतां थोडी जाण कितें करतात मातशें भुरग्यांक सांगता बाबा म्हाका मातशें ABCD करूंक लायलें आनी मागीर ताजें म्हाजें नांव प्रेमा म्हणजे PRE 4 उतर जाणा तें आपलें नांव बरयता सांग जालें थोडें कितें तरी करता की ना सो हांगा देव आमकां एड्युकेशन दिता स्वता सायन मारता सो हांगा आमी येयल्या म्हणजे आमी हें दाखोवपाक घेवन हांव येयलें म्हाका मेवलें अशें न्ही हांगा आमी घेवन देवाक पर्सनलायज करून म्हणजे कितें देवाक पर्सनल रिलेशनशीप चड आवडटा पर्सनल रिलेशनशीप कितें म्हणजे कितें आमकां सगळ्यांक तो पर्सनलान वळखूंक सोदता 1 to 1 कितल्याक 1 to 1 तेका लागून देवान बायलेक घोव दिला आनी घोवाक बायल दिला ते 1 to 1 आसा कित्याक तसोच देवूय आमकां 1 to 1 रावंक सोदता आमी नकळो म्हणून तो हांगा घेवन येता आमकां आनी पळय तो ते उद्देशीक तो आमकां शिकयता जे आमी घरा शिकोवंक जायना
वाडोवपाक, सजमणी, आत्मीक संवसाराची सजमणी वाडोवपाक. कित्याक हे जे दिसता पळय सगळे आत्मीक संवसारांच्यान येयला. हॅलो. आनी त्या आत्मीक संवसारान म्हणटा पॅरंट वर्ल्ड. कितें म्हणटा? आतां आवय बापाय म्हणल्या वरव्यान भुरगीं तयार जाता की ना, तशेंच आत्मीक संवसार जो पॅरंट वर्ल्ड म्हणटा थंयच्यान जे कितें वस्तू दिसती पडटात ते सगळे थंयच्यान दिसता थंयच्यान दिसता तयार जाता. प्रेज गॉड. आत्मीक म्हणजे स्पिरिच्युअल कोंकणी आत्मीक. Spiritual world, parent world. Spiritual world is the parent world where everything, आता जे कितें आमकां दिसती पडटा ते सगळे थंयच्यान. एक टायमार हे नासले, एक टायमार सगळो कांयच नासले, पण नासले ते पण हे आसले खूंय आत्मीक संवसारांत. ओके. एक टायम भुरगीं नासली, भुरगीं खूंय पडटा नासली म्हणटा. तशेंच हे सगळे आत्मीक संवसारांत आसले आनी थंयच्यान देवान रचून हाडला. दिसना थंयच्यान दिसता तशें. प्रेज गॉड. सो आयुसूय आमकां कितेंय आमचे भितर चेंज जाय, बदलावणी जाय, वाड जाय, जे कितें हांगा जाय पळय फक्त तो ट्रान्झॅक्शन पयले आत्मीक संवसारांत चेंज जावंक जाय आनी मागीर हांगा चेंज जाता. आयजूय आमकां कितें जाय जाल्यार आत्मीक संवसार एक टायम आहलो आमकां पावनासलो. आदाम आनी एवे उर्वेन ताणें देवाचे उतराचे आड गेले म्हणून आत्मीक संवसार आमकां पावनासलो गोवान. पण आतां जेजू उर्वेन ते पत्ते आनी एकदां उक्तें जाला. कितें जाला? स्वर्ग उक्तें जाला. जेजू उर्वेन आमकां ते स्वर्ग फावो केला. आनी आतां आमकां कितें जाय पळय दर एक आपलो गरजे प्रमाणे सगळे एवेलेबल आसा. खाली ते दिसना म्हणून ना म्हणून न्हय. जे कितें दिसनासले ते आयज दिसता की ना. जे कितें आमी पळयतात एक वेळार दिसनासले ते आयज दिसती पडटा. तशेंच जे आमकां दिसती पडना आमच्या लायफान, कडेन म्हाका बरें दिसना तें म्हाका दिसती पडटा, हेर बरेंपण दिसती पडना. पण ते पासून दोतोरा कडेन कशें वचून आमी टॅबलेट घेतले बरोबर बरें दिसता, तशेंच ते पासून जे दोतोरा कडेन पासून जायना ते पासून रिकवरी आत्मीक संवसारांतल्यान आमकां मेळपाक देवान जेजू उर्वेन करून दिलो. सो ही शिकवण दर एक मनशाक रायट आसा घेवपाक. ताणें शिकोवंक जाय. शिकता जाल्यार ताका फायदो. शिकता जाल्यार ताका गमता की ताका कितें प्रॉमिसीस मेळ्ळ्या, ताका भासावणी कितें देवान दिला, खंयच्या भासावणीक हांव चिपकून रावपाक जाय, खंयची भासावणी देवान म्हाका दिला. शिकोना जाल्यार ती भासावणी कितें आहा तें म्हाज्या खातीर म्हाका कळना. प्रॉमिसीस देवाची म्हाका गमना. हांव सोदता, कन्फ्यूज जाता कितें आहा. सो प्रॉमिसीस कळना म्हणून म्हाका कितें जाता, हांव एकूच खबर आहा, जोडपाचें, जेवपाचें, न्हिदपाचें, पत्ते उठपाचें, इतलें शिरकोले आमी. कित्याक देवाचें कितें प्रॉमीस आहा तें कळना. सो आमी संवसाराचेरूच घुस्पल्या म्हणून ते देवान जे केलां आनी करून दवरलां आमचे पासून तें आमकां खबर ना. जे आमी जियेता हेजे कितें बरें लायफ जिवूं येता. आमी संवसारांत वस्तू आसून, गरजेच्यो वस्तू आसून वा नासून तरी आमचे सॅडनेस आहात आमच्या लायफान. सॅडनेस गेला गेला तेन्ना सॅडनेस गेल्या. पण ते गमन जाल्यार सॅडनेस वयता ना. सॅड जाता. जेन्ना देवाचें उतर परिस्थिती उतर सुद्दां तोंडाचो विचारता तेन्ना सॅडनेस वयता. तेकाच लागून शिकल्यारूच, सदवणी येयल्यारूच, शिकवण म्हाजे भितर वाडल्यारूच, देवाची भासावणी गमल्यारूच
बाकीचे स्टेप अशें न्हय की म्हाका देवाची येवजण पावली, म्हाका फक्त देवाची पावली आनी हांव सारकें आतां हॅप्पी ना. जायते प्रायज जायते स्ट्रगल्स येता पूण ते जैत व्हरपाक देवाचें उपकार आनी होली स्पिरीट तो स्क्रिप्चर उगडास करता. जैत व्हरता. सो हांगासून तुका खबर आसा म्हणून तूं सांगताय आपूण जैत व्हरता. कसलोय ट्रबल येवनी, कसलेय येवनी वादळ आपूण ताजेर जैत घेवन व्हरता. कित्याक म्हणून कित्याक तुका तें कोंकला, शिकलाय, एड्युकेट जालाय. होली स्पिरिटान आमकां शिकयला, वाडयला, सजमायला. नाजाल्यार म्हाजें प्रॉमिस कितें आसलें, जे खाली आनी हेजे भायर आमकां खबर ना. त्रास जाल्यार कोणा कडेन वचपाचें. हेणें सांगलें तुवें वच, तुवें गेलें. तेणें सांगलें हांगा वच, हांव हांगा गेलें. आमी केलें अशें, हो झाडो मार, तो यो मार, तें खूब केल्या. पूण तितून कितें मातशें बरें बरें दिसता आसतलें, पूण मागीर कांय ना. प्रेज गॉड. कित्याक कोणें सांगलें तें एड्युकेशन. हेणें सांगलें तुवें हा तो बरो जालो, तो अमको बरो जालो, तुवें चल, हो अमको तो तुवें धाड. सगळें कोईक करता मागीर कळटा म्हणल्यार कांय जावना न्ही. पूण देवान स्वताच आमचे बरोबर रावन आमचें जिवीत सारकें भरभरीत बरें जिवीत. एड्युकेशन कित्याक दिता आमी भुरग्यांक? कित्याक तांकां बरें जिवीत जावंक जाय म्हणून न्हय. हॅलो, what is the purpose behind giving education to the children? To give them a better future. Better future, बरी लायफस्टायल, बरी जोड जावंक जाय, लायफान पडोंक जायना, आपल्या पांयाचेर उबो रावंक जाय, दुसऱ्याचेर डिपेंड जावंक जायना. होय की ना? कितलेच रिजन आसा आमच्या भुरग्यांक आमी एड्युकेशन दिवंक सोदतात. तशेंच देवाच्या उतराची जर आमकां शिकोवणूच ना, आमचें लायफ कितलेंय आसून सॅडनेस जातलें. ते एड्युकेशन पासून एक प्रॉब्लम आसले कोणाक, तांकां सारकी घेसकाय करून दवरली. पूण अशें येयलें की सगळें आयकून कितें मायक इमिडिएटली मायक शूड पास ऑन. मायक Children might. सो प्रश्न कितें आहा? स्टार्टिंग प्रश्न कितें आहलो? हॅलो, स्टार्टिंग प्रश्न कितें आहलो? Does God answer all our prayers? हां. आतां पासून कितें दिसता सगळ्यांक? आतां पासून कितें दिसता सगळ्यांक? देव सगळे आमचे मागणे आयकता की ना? आयकता. तो जाण बाकीचे पळयता कितें म्हणटलो तो. Thank you, Jesus. Okay, we'll take the scripture and we'll make off. Matthew chapter 21, verse 20. पळया, कोणाचे मागणे देव आयकता. Matthew chapter 21, verse 22. 22. आणि तातूंत बोलताना भावार्थान तुमी मागशात तितलेंय तुमी घेतल्यात. 21. आणि तातूंत आणि मागणे करता प्रार्थून. मागणे म्हणजे मागप न्हय, भीक न्हय. ते मागणे म्हणजे देवाकडे कनेक्टेड रावप. देवाकडे कनेक्टेड रावप, देवाकडे जुळून रावप, देवाकडे एक रावप. सो मागणे म्हणजे हे मागप न्हय. प्रेज गॉड. आता प्रेयरान आमी कितें करता? प्रेयर थोडे पेटिशन आमी घालतात. ओके, आता जे आमचे कडेन जायना ते देवा कडेन जाता. आणि ते जर तुका आन्सर जाय, देवा कडेन आन्सर जाय म्हणजे देव तुका वाट करतलो. आणि ते म्हणटा देव आयकता. रीड वन्स अगेन. आणि तातूंत बोलताना भावार्थान तुमी मागशात तितलेंय तुमी घेतल्यात. सो मागणे कोणाचे आयकता? कोणाचे मागणे आयकता? प्रेज गॉड. आणि पळय, ऑर्थो जर ना जाल्यार भावार्थ उत्पन्न जातलो. पळय तत्व्याची गरज पडली, पळय म्हणजे असो फॅक्टरी सो भावार्थ उत्पन्न
हांवें उतर उलयला म्हाजे मागणे आयकवचो ना हांव जर उतर उलयत आयकवचो ना हांव जर तेच उतर म्हाज्या हॉस्पिटलान गेला आनी थंयच्यान तो भावार्थ उत्पन्न जाला आनी त्या भावार्थान जर हांव मागणी करीत जाल्यार बाप आयकतलो. हॅलो भावार्थ म्हणजे कितें चडशें आमकां स्क्रिप्चर घेवनूच जालें आमकां जाता आसता. व्हेरी क्लियर रीड अगेन. आणि ह्या दोन कोताना भावार्थान तुम्ही मागशात तितले तुम्ही घेतल्यात. तितले म्हणजे तितलोय म्हणजे जे तूं भावार्थान तूं मागणें आसतलें जे ते सगळें तुका फावो जाता. कशें भावार्थ म्हणजे कितें म्हाजे कडेन स्क्रिप्चर आसा म्हणून हांवें स्क्रिप्चर उलयलें म्हणून तें न्हय भावार्थाचें मागणें भावार्थाचें प्लॅन. सो जो कोण चेपलोलो आहा ताजे कडेन भावार्थ ना म्हणून तो चेपला. कित्याक देवाचें उतर तो दिला आनी त्या उतरान भावार्थ उत्पन्न जाता आनी त्या भावार्थान ते म्हाजें सगळें वजें पयस जाता. तुका पयलो हांव करता फ्रिडम दिता आनी मागीर तूं जे भावार्थान जे मागणें करता तें तूं आयकतलो. दुसरें तूं कितलेंय रात दीस जेजू जेजू कर कांय गावना. थोडी जाणां केन्नाय आतां तूं म्हणटा सगळे प्रेयर ह्यो आमचो आन्सर करता. But then if somebody is believing in faith, distraction for someone, that also God will answer. Faith, whatever faith. What did you say? If in faith I am asking something bad for someone, हांव विश्वासान मागता की कोणाचे पार जावं जो म्हाजे एगेन्स्ट येयला. हांव विश्वासान मागता भावार्थान मागता की तेजेर देवान तेणे म्हाका हट केला आतां तूं तेजेर आड यो. ते मागणें देव मागता ते भावार्थाचें मागणें ना ते देवाचे आड मागता. मनुष्य भावार्थाचें मागणें See, there are many things we should learn, you know. There is what no आमकां हांगाच बारीक बारीक चुकता आमी. आणि एक फावटी न्हू फादरान आपल्याक शेळकाव सांगतलो ते म्हणजे सारकी काळजान आयले की हांव सुद्दां तें सांगता उदाहरण दितालें. एक चेडो भुरगो स्वताच मिसा पयतालो आनी कितें मागणें करतालो तो आनी पाटली मूग ताचे इस्ती बसोन दिसतालें भुरग्याचें. आनी एक दीस पाटली भायर येयलो आनी पाटलीन ताका विचारलें खरी व्हडली जातली म्हणून. ते पाटली सांगतालें. सो पाटलीन ताका विचारलें की तूं इतलो कितें मागणी करता म्हणजे जायते बरें दिसता तो मागणी करता स्वता तूं मिसांग येता. तर आतां तूं जाणा म्हणून लागलो की आपूण एक बायलेचो मोग करता. पूण फाटल्यान म्हणलें की ते बायलेचो तूं मोग करता हें मागता तूं देवा कडेन की आनी कोणाची बायल. Praise God. You got it? Same question. That's what I told. I was But that is not, see, that is what no. हे आन्सर करचे पयले देवान पयले कितें शिकयलें की भावार्थ you will always ask which is according to the will of God in His life. See, will is one thing. See, every written word of God is a will of God. जे कितें देवान बरयला ती देवाची खुशी देवाची विल. आमचे विल हा पळय जे दिसा आमचे विल काबार जाता ते दिसा देवाचे विल घेत जाल्यार ताजो विल आमकां देवाची वील म्हणटा तुमी भोगशियात आनी हांव तुमकां भोगशितो. देवाची वील म्हणटा न्हू. कंडिशन्स होय सर्टन कंडिशन्स. बोगसोने ना भावार्थ गेलो. इट्स नॉट भावार्थ. बोगसोने ना भावार्थ ना जाले कडेन. बोगसोने दिवंक जायना भावार्थ ना. ताजे मागणें कशें जातलें. अनफॉरगिवनेस हेज स्टॉप ताजे मागणें. तो प्रेयर सारको देवाच्या उतरा प्रमाणे जायच ना. देवाचें उतर म्हणना जाल्यार जातलें कशें. थोड्यांचे जाता ते मागणे थोड्यांचे जाता तेची स्पीड पाड जाता. थोड्यांचे थोड्यांक न्हू ते मागणे कोण देव करिना. खूब फारा लोक आतां ते चेड्याक ती बायल मेळची ना ते चेड्याक ती बायल मेळटली. तो जर फाटीक लागलो ती बायल मेळटली. तेच सांगता देवाचे देवस्थानांत काडोवपाचें अरे देवस्थानांत आयकता देवस्थानाचो आस बरोबर येता आनी हे म्हाजे मागणे म्हणून घेवन वयता आनी ती कोणाची दुसऱ्याची बायल ती हेची बायल जाता. मागीर हॅलो
देवसानी दावला तुका मागणे जाय कर हांव तुका दिता. ह्या संवसारात तशेंच केला. हेजे चोरी कर, हेजे खा, मेहनत कोणाचे तूं फुकट खा तेका ना. ह्या संवसारात कशे पयशे जोडूंक जाय. बाय हुक्को बाय कोण म्हणटा पयशे येवंक जाय. कशें कर हेकाय नाल्याव काय तेकाय नाल्याव काय पयशे येवंक जाय. मरो तो तेजे पयशे घेतले आपूण एन्जॉय करता. समजा प्रेज द लॉर्ड. 2 जाली 4 मिनटां उरल्या अजून. 4 मिनटां हा असले घ्या 4 मिनटां. You gave me 4 minutes. Praise God. Hallelujah. 4 minutes झाल्यात. Thank you Jesus. सांग. Someone hurts me, then I feel Give please. not tell God. त्या काळात जेव्हा आमकां माईक दिले कॉर्डलेस माईक हाडले. On. Pull it up. So if someone has hurt me, जे कोणेन म्हाका दुखयला I don't have to tell God to hurt that person because what I feel personally, karma will take care of the situation. कर्मा. What is karma now? See, that is what made the whole thing is. The whole thing is that I personally feel somehow that person will be taken to task and the situation will be taken care of. You don't have to break your head and tell God that person has hurt me now. You hurt that person. I feel like that. Yeah. So But there are people, because one person told me this. There are people like this, what she said. They were having some argument and something happened. So that person came around and told me that I prayed to God that something should happen to us. So people are there to talk about us. But my question was because of that people when it has to be clear. Now you make an understanding clear that prayer has to be in line with faith. there are people आता या संसारात तुझे सर म्हणतणे मागणे चालू था एकेना म्हणतले. yeah, there are some people. सोर भोंवतणी जे आहा पळय तूं मातशें वाटिता तें पळोवन केन्ना म्हणटले काय पळयता. म्हणल्यार फाटल्यान That's why I'm saying that there are people who pray like this. प्रेम इज द वर्ल्ड. ते चेपलेल्या भारान तेका संवसाराच्या कित्याक चेपता तो भारान कित्याक तो जे पळयता पळय संवसाराचे नदरेन पळयता. पण ते आमकां लागच्यात ना, that is understood. But people are But even when आमकां लागचें तें बरें हांव म्हाजो दुश्मन म्हाकाय तो काडोवपाक गेलो ना ताका हांव उजवणान आयला. सो हांव कितें मागतलें तेजे पासून जेजू तुवें म्हाका उजवणान हाडला तुजे उतरां तुवें म्हाका भितर काडला ते पासून हेची शिकवण हांव एक्चुअली तें शिकोवपा जालो पण हाफ टायमा उपरांत हेची शिकवण घेवया. Please brother, yes. प्रेज गॉड. This is very important, sir. Otherwise, Very what important. I was saying, what we were saying, आता तेका तुवें घालून हेणे म्हाका कितें केलो ताका लागून तुवें अशें आमचें उलोवप पाडलें. See, the Karma. question माझे is- म्हणटा येते karma. See, brother, the question is very simple, but in that there is so much that आम्ही ही मिस्टेक करता खूप आला. कित्याक जाल्यार होय आमी तेन्ना आमी उला तेका जाला कित्याक ते म्हाजे एगेन्स्ट केलेले हांवें तेका प्रे केलें देवा कडेन तेका तें घडलें. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा आपूण बऱ्या मनशाक लागून येवंक ना दोतोरान दुयेंताक दोतोर जाय म्हणटा. तशेंच आपूण फाटल्यान लोकांका म्हाजी गरज बऱ्या मनशांक तो करतलो सारवाय पूण फाटल्यान वचो चड. पण हे टॉपिक रिलेट जायना पण हे आतां सद्या जेन्ना म्हाजे मागणे देवा कडेन जेन्ना म्हाजे मागणे देवा कडेन करता कितें म्हणून दुसऱ्याचे वायट सो ते देवा कडेन मागणे पावत ना. दॅट इज वाय इट्स व्हेरी क्लियर इफ इट इज नॉट फेथ दॅट फियर दॅट मागणे इज आउट ऑफ फियर एंड प्राइड. And it is of the darkness, not of the light. सो दॅट प्राइड मागणे ते प्रायडान गर्वान भरलेले मागणे कोण व्हरता देव सर व्हरता आनी तोय हाडून तुका दिता. तुका तोय हाडून पयशे दिता आनी ते पयशे कितें करून वयता मज्जा मान. ते पयशे हाडून तोय तेकाच लागून न्हू आमकां ती कर्मा म्हणटा पळय शेपयता भारान. आनी जे शेपयता भारान पळय एक्चुली आतां
सावलो तो पावलो जालो ओके तो कितलो मर्डर सांग लोकांचो मर्डर ताजी कर्मा ताका काबार जाय हॅलो ताजी कर्मा ताका काबार जाले न्हू मर्डर मनशाचें मर्डर कोकणात मनशाचें मर्डर करता मनशाक ताजी कर्मा ताका